कामूय करूंक ना आयज पडटा काय फाल्यां पडटा असो आहा तेजी परिस्थिती. म्हणजे कोण येयले कितके मिनिस्टर येयले कितके आनी गेले कितके. मिनिस्टर येवच्या पयलीं म्हणा कितें जाणा हांव बांदतलो पूण कोण बांदता कोणूच बांदिना. सगळ्या शॉपकारांक मोडटा म्हणून खाली करा. हय हांगर नोटीस मारल्या म्हणून शॉपकारांक आयज खाली करपाक सांगला. हय आयज खाली करूंक सांगला. आणि आमकां नुस्तें बीन हांगर बसनाका म्हणून सांगला. आमी खंय बसतली मुगो आनी आमकां जागा खंय कितें तुमकां जागो दितलो बी म्हटल्यार टेम्पररी खंय दुसरी कडेन बी 8 दिसांनी दिता म्हटला फुडलो शेनवार बॅड कंडिशनान आसा आनी हे केन्नाय पडूं शकता. जितले आतां जर पावसाचे तुमी जर प्रोजेक्ट पळयता न्ही आख्खे गोंयभर झाडां पडटा जावं घरां पडटा. सो हेकाच लागून सरान एक बरोसो निर्णय घेतलो की हे मार्केट आमकां सांगतली की तुमी ही मार्केट खाली करा. नाजाल्यार कित्याक फाल्यां सकाळी जर हांगासर कितें प्रॉब्लम जालो जाल्यार हे कितें येतलें की कोणी काय एक्शन घेवना म्हणून परत आमीच उलयतले. सो हे निर्णय हो सराचो एक बेस्ट आमकां आवडलो की तेणी खास एक्शन घेतलें. सो आमी सरा कडेन एक रिक्वेस्ट करता की आमकां जे आमी वेंडर डेली वेंडर आसा तेंच्यांनी आमकां खंय तरी एक जागा आमकां उपलब्ध करून दिवची जेणे करून मार्केट जे आसा न्ही हें चालू उरतलें. सरान आमकां आश्वासन दिलां की आमकां मार्केट हे बेगींतल्या बेगीन आपूण ट्राय करतलो बांदून दिवपाक. आमच्या एमएलएन हें सांगलां की सीएमान ताका इन्शुरन्स दिला की आपूण जीएसआयटीसान ही हळडणचें मार्केट बांदून घेतले म्हणून. आयज तुम्ही खाली करता तुमकां टायमींग दिल्लो आयज आमकां एक्चुअली टायमींग आता येणाऱ्या काळात जो मेरेन बिल्डिंग ही स्ट्रक्चर जो रेडी जायना तो म्हणसर तुमच्या पोटा पाण्याचे कशें कितें आतां जे कोण शॉपकीपर आसा तेंचो नाइलाज आसा. आमकां खंय तरी दुसरो पर्याय सोदचो पडटलो ना दुसरे कडेन खंय शॉप पोवचें पडटलें आनी थंय आमचो धंदो करचो पडटलो. पूण हेणें आमच्या एमएलएन सांगलां की जो शॉपकीप वेजिटेबल वेंडर्स आसा फिश वेंडर्स आसा पळय तांकां आपूण ट्राय करता खंय तरी एकोमोडेट करपाक की तेंचो डेली तो धंदो. सो आयज ते जोडटा तेजे वयल्यान ते तेंचो दिसाचो हे करतात. म्हणून तांकां सीएमान एश्युरन्स आमच्या एमएलएन एश्युरन्स दिला की आयज मिटींग जाल्यार तेजी फुडल्या शेनवारा मिटींग घेतले आनी तांकां खंय तरी एकोमोडेट करतले. डेली आहात ते विकतात ते नुस्तें वा भाजी कित्याक तांकां शॉप अशें करून दुकान म्हूण ना ते बसतात म्हूण आतां जागो नासतलो बसपाक. सो हांवें तांकां सांगलां ते मातशें पंचायतीक मेळ मागीर हांव डिस्कस करता पंचायतीक हे लोकांक कितको ही रिहॅबिलिटेट आनी खूंय रिहॅबिलिटेट टेम्पररी खूंय दिवपा जागो. आनी आनीक एक हांवें म्हणलां हांव एक पाटी ती फायल जीएसआयडीसी को पावली हांव ते जीएसआयडीसी इंजिनियर हाडटा जाक ते बरें कोतले आमी कित्याक आमचें ट्रिमींग करूंक जाय जाल्यार ते ओयले कित्याक वयरसून लोड आहा जाल्यार पडले आनी लोड रेड्यूस केले जाल्यार मागीर स्टेबिलिटीचे पळोवया आमी आनी त्या प्रमाणे आमच्यान अंटील आमचे मार्केटाचें काम डिमोलेशन एंड रिकन्स्ट्रक्शन स्टार्ट जाता त्या प्रमाणे आमच्यांनी तांकां परत बसोवपा जाय जाल्यार आमी चॅक करतले. सो म्हूण आतां सद्या गरज आहा कित्याक हांवें तांकां एक्सप्लेन केलां कित्याक आमगे मनान आहा लोकांचे भलायकी चिंतपाक आनी लोकांचे बरें चिंतपाक. आनी एक मिस्टेक जाली जाल्यार कोणूय आहा जाल्यार भितर आनी कितें पडलें जाल्यार कोणा मार लागला फ्रॅक्चर जालो मेलो जाल्यार आमकां तसलें नाका आनी ते ब्लेम डायरेक्टली पंचायतीच्यान म्हजेर येतले म्हणून. देखून हांवें म्हणलां आनी तुमी चिंतात म्हणलें सोंपें आहा सांगपा ना हें आनी तें म्हणून म्हाका नाका कोणाची लायफ गेल्ली म्हूण आनी कोणाक कितें डॅमेज जाल्लें म्हणून. देखून मागीर ते समजलें आनी आमी चिंतले आतां रोखडें हांव फायल ती पुश करून सरकाराचें हें घेवन नेक्स्ट वीक ते हांवें सांगलां आनीक एक रिव्यू मिटींग घेया कित्याक हांवें सांगलां पंचायती फुडें वचात आनी तुमी तुमगे हें मानात थिंगा कितें आहा तें तुमगे ऑब्जेक्शन्स आनी तुमगे सजेशन्स आनी प्रपोजल तुमचें कितें आहा ऑर डिमांड. सो ते पंचायतीक मागीर तें डिस्कस करून आमी मागीर नेक्स्ट सॅटर्डे हांवें सांगल्यार मेळया म्हूण कित्याक हांवें बेश्टेन आयज मिटींग केलें म्हूण आनी फाल्यां विसरपाक तसलें न्ही. हांव टायम टू टायम शेड्यूल करतलो आनी सगळ्यांक बरें करून कितें करून जाता तें वी वील वर्क इट आउट.